ते सांगता काबरालान काम केला पळय ते बाबून केन्ना काम करना. काबरालान आतां 10 भुरगे 25 भुरगे लायल्या काबरालान. आमच्या फोंड्या तालुक्यान आमकां एकांक एक फोंड्या तालुको फक्त आमकां नांवाक दिला तो. नांव फक्त आमकां फोंड्या तालुक्याचे अध्यक्ष म्हणून. आणि बाबू कोळेकर म्हणटा ते पळय फक्त आमच्या लोकांचो फायदो घेता. आपले काम करपाक आपलो फायदो घेता. लोकांचो फायदो न्ही, आमच्या लोकांचो फायदो घेता. आतां बरोबर आसा बाब श्याम कोलेकर हो एक धर्मगर समाजाचो वांगडी जावन आसा. ताची एक आमच्या बाबू कवळेकर तो ताचो अध्यक्ष जावन आसा. ताका एक मॅसेज तो दिवपाक सोदता. तर बाब श्याम कोलेकर तुवें तुजे हे विचार मांडचे. बाबू कोळेकर आतां पळय अध्यक्ष आसा आमच्या समाजाचो. तेणी आमकां कितें केलां तें आमकां पयलीं सांगचें. तेणी धनगर समाजाक तेणी आमकां 23 वर्सां जालीं म्हणटा पळय. आमकां हांव म्हणटा 92 तेणी अध्यक्ष आसा पळय तो 92 आसा तेन्ना आजून तेका तेणी एक काम केल्लें म्हाका दिसना. फोंड्या तालुक्यांत जाल्यार एक मनशाचें काम करना गरीब लोकांचें. तेणी फक्त केलां तें फक्त लोकांचे आपल्या कॉस्टिनीचो काम केलें ना म्हणून म्हाका भुरग्यांचें हें आसा. ते सांगता काबरालान काम केला पळय ते बाबून केन्ना काम करना. काबरालान आतां 10 भुरगे 25 भुरगे लायल्या काबरालान. आमच्या फोंड्या तालुक्यान आमकां एकांक एक फोंड्या तालुको फक्त आमकां नांवाक दिला तो. नांव फक्त आमकां फोंड्या तालुक्याचे अध्यक्ष म्हणून. आमच्या फोंड्या तालुक्यान कोणी काम करूं ना. आनी एक मेन म्हणटा भुरगीं आमची आसा पळय ती तळमळटा तांकां फक्त स्कॉलरशीप ना आनी कितें ना. तो एसटी ना म्हणून ते बॉम्ब मारता. कित्याक तूं एसटी हाड म्हणटा तांकां स्कॉलरशीप ना. आनी बाबू कोळेकर म्हणटा ते पळय फक्त आमच्या लोकांचो फायदो घेता. आपले काम करपाक आपलो फायदो घेता. लोकांचो फायदो न्ही, आमच्या लोकांचो फायदो घेता. आतां हे लोक आतां 16 लाख रुपया 16,000 लोक घेवन गेलो पणजे. तेणी कितें केलें परिकर बाईन म्हटलें ना आमकां तूं बाबू घेवन यो आमकां आमी सांगता तुका. लक्ष्मण कोळेकरान हांगासरल्यान दिल्ली ताका काश्टी मारून भोंवलो तेच्या भुरग्यांक एक लावना. आमच्या भुरग्यांक लावन तेन्ना ते कार्यकर्त्याच्या भुरग्यांक लावना. आनी तो एक नंबर आमकां सांगता आज जातले वय फाल्यां जातले आजून ताका तेणी कामां करूं ना. आनी तो आतां परत एसटी लागून झगडटा पळय त्या गोविंद गावडेन कितें जालें जागे जाय म्हणून तेचे वालोर तेका गोविंद गावडेक न्हिदलेले. आतां 23 वर्सां जालीं तो म्हणटा. आमी म्हणटा 92 हांवें बाळे कुंकळे मिटींग जाली तेन्ना सांगलेलें तेणी. तेन्ना रवी आमचो पात्रांव आशिल्लो पळय रवी नायक तेन्ना आमच्या घरा कडेन गेल्लो तेन्ना मिटींग केल्ली तेन्ना आपूण करता म्हटलेलो. हो न्हिदलो तो न्हिदलो खबर ना आमकां पूण करूंकूच ना. हेचे फुडें आमकां तेंच्यांनी दर्गोच दिवना. आनी आतां दर्गो कसलो मागता हो. आमकां दर्गो जाय जाल्यार लोकांक सगळ्यांक उठयता आनी सगळ्यांक या म्हणटा. पूण भुरगे ना नासतना काम सोडून तुज्या फाटल्यान लागले. कितें केलें तुवें आमकां एक दीस सुद्दां आमकां तेणी आमचो हें करना. आनी एक मेन म्हणल्यार कोणाक कामाक लायलें सांग तुवें कसलें आमकां हें दिलां जाल्यार सांग. कित्याक टॅक्सी धंदो आसा लोकांचो ते सुद्दां आमकां तेणी करूं ना. आमकां टॅक्सी धंदो सुद्दां भुरगे आसा तांकां सुद्दां तेणी वालोर दिवना. कित्याक टॅक्सीची आतां स्कीम येयल्ली ती स्किमी सुद्दां लोक गेल्ले तेच्या भाड्यार. त्या स्किमी सांगलें आपल्या कडेन जायना खंय सेंट्रलान सांग म्हणून. सेंट्रल कोण तूं सेंट्रल न्ही. सेंट्रलाच्या जाग्यार तूं नाशिल्लो तेन्ना ते एडीसी पोस्ट हे येयल्ले पळय तेन्ना ते गेल्ले लोक टॅक्सीवाले आपल्याक कितें मेळटलें म्हणून ते सुद्दां तेणी सायन मारनात. म्हाका जर विचारपा जाल्यार तूं या आनी म्हाज्या घरा कडेन विचार तपास जाल्यार तुका हांव सांगता म्हूण सांग.